पंचामृता के सारे प्रोडक्ट्स जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं। आई सर्टिफाइड, वेयर फूड इज फोर्टिफाइड। नमस्कार. आयच्या डिबेटात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आनीक आयचो विशय जो आसा तो प्रादेशीक पक्षांचो विशय. प्रादेशीक पक्षांचो विशय जे आरजीचे घेर चल्ला तें आनीक फाटल्या एक 15 वर्सां भितर आमच्या प्रादेशीक पक्षांची परिस्थिती कितें आसा ती मागीर MGP आसूं, गोवा फॉरवर्ड आसूं आनी आज RGP आसूं. आनी गोंयकारांक प्रादेशीक पक्षा कडच्यान आनी होप दवरप काय म्हणून 3 मानेस्त आसा म्हजे बरोबर. पयली आसात युगांक बाब नायक, गोंयांतले नामनेचे एक्टिविस्ट आनीक शिक्षक. दुसरे आसात गोवा फॉरवर्डाचे विकास बाब भगत. आनी तिसरे जाणी प्रादेशीक पक्ष आपल्या आयुश्यभर चलयलो पण नेमकें ताजें कितें जालें तें आमकां सांगतले ते राधाराव बाब ग्रासियस. राधाराव बाब जॉयनिंग अस ऑनलायन. वेलकम. आनी राधा बाब तुमचे कडच्यान सुरवात करता. प्रादेशीक पक्षांनी राधा बाब कितें करपाचें? प्रादेशीक पक्ष बी म्हणटा तो रिजनल पार्टी म्हणटा तो प्रकार उरला गोंयाक आनी गोंयकारांनी विश्वास दवरपाची परिस्थिती उरल्या. प्रमोद, आमची गोंयची तर इतिहास चोय 1963 वर्सा टील 1977 गोंयांत फकत रिजनल पार्टी चलताल्यो, MGP आनी UGP टील 77. MGP रुलिंग पार्टी, UGP ऑपोजिशन. एर हुंचे पार्टींक MLA मेळूं ना. Only in 1963, PSP got Gajanan Raikar in alliance with MGP. Yes. And they got Peter Alvarez as MP from North Goa. Oy. In alliance with MGP. Otherwise, regional parties have had, national parties had no one elected in Goa. Yes. But in 1977, the thing changed. The old UGP split. The faction led by Dr. Jack Sikera joined the Janata Party. And one faction, I think led by Wilfred D'Souza, joined the Congress. And it was Congress us that time, Devraj us, not the Indira Gandhi Congress. So after that, gradually the regional parties began to fade away. MGP continued. They won as many as 19 of the 21 seats in 1989. But then in 1990, towards the end of 1990, if I remember correctly, being not at home, my records are not with me here, Ravi Naik broke the MGP, a group of MGP leaders. First, Dr. Wilfred D'Souza and others broke. Then another group broke and joined the Congress. And after that, even major faction of MGP also, along with Kalap, joined the Congress. Not Kalap. Kalap was left out. Many others joined the Congress. And the net result was that the MGP has been on the decline. Yeah. So historically, looks like the regional parties' best times are behind them. Because the trend now is towards national party. तुमकां न्ही रिजनल पार्टी खंयची तरी वयर सरून एक पॉवरफुल पोझिशना भितर येतली हाजे होप्स नात. See what happened then in 1990 or so, the UGDP came, which is not UGP. It's a new party, but with similar programs as the UGP. So we were there. We fought for quite a few elections. But we never got more than 3 seats at a time. And in most of these regional parties, the candidates that were elected were essentially, rejects from other parties, in the sense that there are 2 contenders for a Congress ticket. Yeah. The ticket, one who doesn't get a Congress ticket would come to a regional party. And he would get the ticket and win and then run away. This is what happened. Yeah. But I think RG is a different formation altogether. Yes. That is, we'll come to it later. We'll come to RG later. Vikas Bab, before I go to Yugang Bab. 3 म्हणटात ते कोणी तुमी जरी इतली सगळी जरी तकली आपटली तुमगे 3 आमदारांच्या की मुखार गाडी वतना व राधाराव बाब म्हण सांगता एक म्हणणे जाल्यार हिस्टॉरिकली आतां इन रिसेंट पास्ट प्रूव जालां की तुमगेली गाडी आसूं MGPची गाडी आसूं कोणाची गाडी आसूं रिजनल पार्टीची ती 3 वयर धुकलना. मागीर गोंयकारांनी तुमचे कडेन आशेन कित्याक पळोवप?
ना पयलीं तो म्हणटाले रिजनल पार्टी जी MG आहली ताणें स्वताचो गव्हर्मेंट कितले 15-17 वर्सां ते चलयला. आंतीक गजाल जाली. उलोवया न्ही मुखार येवया. आं, बरें. तो म्हणटा UGDP जेन्ना जाले की ठरावीक समाजा पुरते ती मर्यादीत उरली. ठरावीक हेतू पुरतीच मर्यादीत. तशी गोवा फॉरवर्ड नासली. गोवा फॉरवर्ड लास्ट टायम 2017 4 कडेन रावल्ले आनी 3 कडेन आमी निवडून आयले. आनी लास्ट टायम 2022 आमकां फक्त 3 सीटां मेळ्ळी, तातूंत एक निवडून आयलो. म्हणजे आमी खूब सीटां लडयली आनी आमी सगळी सीटां पडली अशें केन्नाय जालें ना. तुमची एवरेज बरी आहे म्हणटा तूं. एवरेज बरी आसा. एक दुसरें, गोंयाक नितांत गरज आसा रिजनल पार्टीची. आतां कित्याक की गोंयाक अशी गव्हर्मेंट जाय जें गोंयाक थरयतले निर्णय, दिल्ली वचून न्ही. आमी अकावंटेबल गोंयकारांक आसपा जाय, दिल्लीवाल्याक न्हू. खंयचोय जरी निर्णय जरी घेतलो जाल्यार तो गोंयाक घेवपाक जाय. उदाहरणाक जर आमी पळयत जाल्यार सावथ इंडिये भितर जर पळयत जायत जाल्यार ते स्वाभिमान राखला त्या लोकांनी. आपलो स्वताचो पक्ष ते करतात. सेंट्रलाक कोणालाय येवं दी, कारण जर रिजनल पार्टी असले जाल्यार बरे तरेन ते राज्याचे प्रश्न हाताळपाक शकतात, मांडपाक शकतात. म्हण रिजनल पार्टीची गरज आसा. आतां केवळ एक RG भितर हें कितें तरी घडलें म्हणून हे सगळे रिजनल पार्टी तुमी एक हेजेर मतान पळोवपाची गरज ना. बरें. तशें पळोवपाक गेल्यार RG ही जल्माक आयिल्लीच सोशल मिडियाचेर आनी काबारूय जाता सोशल मिडियाचेरच. RG वयल्यान तुमी आमकां धरनाका, तुमकां जोखनाका म्हणटा तुमी. बरोबर. हे युगांक बाब तुमकां पडटा. म्हाका सामकें स्पिरिटेड डिफेन्स सारको जो विकास बाबाचो आसा, ताणें सावथ इंडियेची पार्टी सांगल्यो, गोंयची प्रश्न गोंयाक सोडयतले, दिल्ली जर वचपा नाका जाल्यार रिजनल पार्टी जाय म्हूण सांगलें. हें स्पिरीट बरें आहा. ताची प्रॅक्टिकॅलिटी कितें, इलेक्टोरल रियलिटी कितें? एकूच गजाल हांव पयलीं ताणें सावथ इंडियेचें सांगलें पळय. हांव एक्चुअली म्हाका मातशें खूब आय फील हर्ट. अँड वेन समबडी सेज की ज्या पद्दतीन नॅरेटीव बिल्ड करता पळय आतां ते विजयाची पार्टी TVK आनी हातूंतल्यान की फर्स्ट पार्टी जाणी पयलींच न्यूली फॉर्म पार्टी एंड दे गॉट द फॉर्म दी गव्हर्मेंट. ताजे एग्जाम्पलां कितें दिता ते आम आदमी पार्टीचे दिता, मागीर आसाम गण परिशदेचे दिता, तेलुगू देसमाचे दिता. I asked the Google today, Gemini, which is the first regional party to form the government. And I'm very sorry, कळटा म्हाका खूब वायट दिसता जो गोंयकार म्हणून. रेप्युटेड न्यूजपेपराचे जाणें सोर्स दिले which says की DMK was the first party to form a regional party to form a government. ही सामकी चुकीची गजाल. In 1963, MGP became the first regional party to form a non-Congress government in the state. MGP became the first regional party, second party to form a non-Congress government, and it became the first party to form a government which is formed by a newly formed party. सो येदो व्हडलो इतिहास आसा. वी आर द ट्रेंड हो जो विजयाचो सांगता पळय कळ्ळें, तो आमचे कडल्यान ट्रेंड सुरू जाता. आतां नाव कमिंग टू आमचे सिच्युएशन नाव एज फार एज द रिजनल पार्टीज आर कन्सर्न. लेट्स पुट दीस इन टू अ पर्स्पेक्टीव की आमकां इनवर्टेड ट्रेंड पळोवपाक मेळटा. वेन द ट्रेंड वॉज इलेक्टिंग काँग्रेस गव्हर्मेंट्स इन 60s and 70s, वी चोज अ रिजनल पार्टी. अँड पोस्ट 90 when the identityचो फॅक्टर म्हणून जे रिजनलायझेशन जावपाक लागले, विच इज द ब्रेकिंग ऑफ तुगेली जनता पार्टी एंड अदर्स, अँड दॅट्स वेन वी स्टार्टेड इलेक्टिंग नॅशनल पार्टीज. सो हो इनवर्टेड ट्रेंड जो आसा. Now coming back to the regional parties and what is the scenario in Goa at this point of time. How you define a regional party? Just because you have MLAs or MPs? Regional party म्हणजे तुमच्यो पंचायती कितल्या, तुमचे ZP मेंबर कितल्या, तुमच्यो म्युनिसिपालिटी कितल्यो आसा. आयचे सॅडली अपार्ट फ्रॉम RG कळ्ळें, बाकीच्यो ज्यो रिजनल पार्टीज आसा दे डू नॉट टेक दिस लोकल सेल्फ गव्हर्निंग बॉडी सिरियसली. थंयच्यान म्हणटा तूं तुगेलो इलेक्टोरल कॉन्टेस्ट सुरू जावपाक जाय. ग्रासरूट कनेक्ट कसो आसा. म्हणजे तुमचो जर ग्रासरूट कनेक्ट ना जाल्यार मागीर तुमची गरज कित्याक आसा. Your space will be occupied by the national parties. Like for example, I will give you example. गोंयान जेन्ना BJPची वाड जाली पळय, आतांची BJP म्हणना हांव, मनोहर पर्रीकारान जेन्ना गोंयान BJP वाडोवपाक सुरवात केली, BJPची राष्ट्रीय धोरणां आनी तुगेले प्रादेशीक मुद्दे हांच्या भितर मनोहर पर्रीकारान समतोल केलो काय ना. सो BJP in Goa grew as a regional party.
Even similarly in 77 With different programs and different Absolutely. agenda. तुगेले मिशन सालसेत म्हण मागीर तुगेले अपीजिंग युअर मायनॉरिटीज मागीर तुगेले ताणें सांगलें की बीफ बॅन हो बीजेपीचो राष्ट्रीय मुद्दो आसपाक शकता गोंयान जावपाना लिडरशीप इट कल्टिवेटेड कळ्ळें की कांय लोक काय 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 आमदार अशे निवडून आयले कळ्ळें जे तुका वॉज अ डायरेक्ट प्रॉडक्ट ऑफ देअर ऑर्गनायझेशन अँड यू नीड टू टेक इन टू कन्सिडरेशन बरें. दॅट सो हांव फक्त एका तातूंत समअप करता की रिजनल पार्टी जर आमी म्हणटा पळय त्यो तुमकां लोकल सेल्फ गव्हर्निंग बॉडीन तुमकां कांय इंट्रस्ट ना तुम्ही स्ट्रीट फायटींग थंय करचें ना आनी ओन्ली तुमकां आमदार निवडून हाडपाक जाय म्हणून रिजनल पार्टी जाय सो दॅट्स वाय थंयच्यान गणित चुकता. दॅट्स वाय आनी हे दीस कॅन बी एरिथमॅटिकली प्रुवन इज बिकॉज की 10% जो वोट शेअर आनी 2 किंवा 3 आमदार आसा हाज्या वयर रिजनल पार्टी खंयचीच गेली ना. बरोबर. वॉज राजाबाब इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट. तुम्ही सगळ्यांनी लोकल सेल्फ गव्हर्निंग बॉडी थंय सोडल्यो. तुमकां पंचायत लेवलाचेर काम करपाचें ना, म्युन्सिपालिटी लेवलाचेर काम करपाचें ना, आमदारच जावपाक जाय. मागीर कशें जातलें, ती पार्टी कशी वाडटली? Pramod, Yeah. what Yugank has said, Google and Sangal Mutta DMK is the first regional party to form a government in a state. या That may not be wrong. You see what happens, MGP formed a government in the union territory. There's a big difference between the union territory and the state. DMK was certainly the first, probably almost certainly, the first party to form a regional party to form a government in a state. Let us not forget that issue. Now, our friend Vikas Bhagat says that they won 3 out of 4 seats contested. Now, the fact that the Goa Forward Party has contested last 3-4 elections and has only contested 4 seats or 5 seats shows that it does not have the ability to grow bigger. No, if you are a regional party, you should be contest a wider number of seats. Same thing problem was with UGP. See, after a few years, if you cannot contest enough number of seats, you cannot take credit for contesting 4 and winning 3. And out of those 4, तुम्ही म्हणतात इलेक्शन लॉ ऑफ एव्हरेजेस डझंट वर्क, लॉ ऑफ नंबर्स वर्क. I will complete. Before, as I have said earlier, out of those 3 that the Goa Forward won, 2 were rejects from the Congress, Saligam and Sholi, because the Congress did not give them ticket. They joined GFP at the last moment. I mean, I have forthright said it because that is also happened with us. You give them, they run away. So, a regional party, there's a major issue why Goa cannot have a regional party. And the trouble goes back to 1963. You see, from 1963, Goan polity was divided. The people from the Novas Conquistas, Talukas, claimed that Goa did not exist. For them, Goa was part of Maharashtra. So they formed a party called the Maharashtrawadi Gomantak. And their language they claimed was Marathi. And here from us, from Valish Conquistas, we said no, Goa is a land of its own. Our language is Konkani. And this is what prevented a single party being formed in Goa. Because if people don't think they are one, you can't have a party, single party. तुम्ही म्हणतात there is not pan Goa regional aspiration that can unite. असे म्हणता तुम्ही. A large section of the people believe that they are not going. तुम्ही म्हणतात आम्ही प्रत्येक इश्यूचेर आमगेले 2 गट आहात. Correct. Okay. Now I will add it. In this respect, I give credit to Manoj Parab. He is the first man from the Hindu community, though he is not Bahujan Samaj, to have actually appreciated the stand taken by us here in the south. That Goans are one, that we must protect our identity. And he has been able to get a good section of the Hindu Bahujan Samaj to his viewpoint, which is the same as ours, which is the same viewpoint I have been propagating for years as UGDP, that we must protect our land, we must not allow migrants. That's the same thing that he is saying. So he is the first non-Catholic leader from the Bahujan, who may not be Bahujan, who identifies and who has managed to shift a good section of the Bahujan Samaj to the same view as the UGDP. ओके, म्हाका विकास बाब सांगात, हो इम्पॉर्टंट मुद्दा. तुम्ही करतले कॉन्टेस्ट 4 आणि मागीर म्हणटले आमगे एवरेज बरी आहा म्हणून. फायनली इलेक्शन एवरेजीचेर चल्लं न्ही, इलेक्शन नंबरांचेर चलता. तो नंबर काय आज तुम्हीच मान्य करतात की तुमचे कडेन एक सक्षम राजकीय पर्याय दिवपाची तांक ना. तुमकां एक तर काँग्रेसीची खानाचेर तकली दवरपा जाय नाल्यार बीजेपीच्या खानाचेर तकली दवरपा जाय. हें वास्तव न्ही. पळय 2 गजाली आसात. एक गजाल म्हणल्यार
नंबराचेर जरी चलना जाल्यार शेवटाक नंबरच जाय पडटा गव्हर्मेंट फॉर्म करताले आनी 2022 लोकांची जनभावना आसली की गोवा फॉरवर्डान अलायन्स करपाक जाय काँग्रेसी कडेन आनी तो आमी प्रयत्न केलो लोकांच्या भावनेचो कदर करून आमी जाता त्या परिस्थितीन जें कितें दिता तें घेवन आमी गव्हर्मेंट म्हणजे इलेक्शन लढयलें तातूंत काँग्रेसीन आमकां फक्त 3 सिटां दिली मुखाट्यान मान्य करून गेले आनी आमी इलेक्शन लढयलें बी पूण आतां आमचो प्रयत्न वेगळो आसतलो आमचो प्रयत्न आसतलो की ज्या पद्दतीन गोंय फाटल्या 12 वर्सांक 12, 13, 14 वर्सां कितें चल्लां गोंयांत भाऊ साहेब बांदोडकरान एक कायदो हाडलेलो म्हाका दिसता देशाच्या इतिहासान पयलो कायदो कसेलताची जमीन म्हणून आयज जमनी कोणा कडेन आसात दिल्लीकार आमचे भाकार जालात आनी जितले त्रास आमच्या भाटकारान आमकां त्या वेळाचेर आमच्या मुणकारांक केला ताज्याकी परत त्रास आज दिल्लीकार करतात हे हो एक इशू न्हू म्हादई खातीर आज गव्हर्मेंट तुम्ही आज कितली जागा कॉन्टेस्ट करतले सांगता आज एकूच तो विषय ना आज म्हादईचे खातीर खंयचीच पार्टी नॅशनल पार्टी स्टँड सारको घेना कारण तांकां एमपी चड जाय म्हणून रिजनल पार्टी जाय ते कळ्ळें म्हाका कित्याक जाय ती म्हणून डिबेट करता पण तुम्ही कॉन्टेस्ट कितली करतले आमी ह्या फावटी कॉन्टेस्ट करतले जेन्ना लास्ट टायम आमच्या हेजी मिटींग जाल्ली त्या वेळाचेर आमच्या अध्यक्षान सरळ सांगलें की आमी 25 ते 30 जागे कॉन्टेस्ट करतलेच म्हण ह्या वेळाचेर आनी त्या प्रमाणे एक सर्वे जावपाक जाय सर्वेंतल्यान कितें निष्पन्न जाता तें पळोवपाक जाय आनी जावपाक जाय लोकांनी अशेंय म्हणपाक जायना की आमी फोडपा खातीर हें जालें जसो आरजीक ब्लेम करता काँग्रेस की तांच्यांनी 11 सिटां उडयली ताणें 11 सिटां घातल्या काँग्रेस सरकार येतालो अशेंय जावपाक जायना हो सगळो हेचो विचार करून आमी 25 त्या सिटां 30 सिटां लडोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा बरें म्हाका युगांक बाब सांगात राधा बाबान एक इम्पॉर्टंट मुद्दो काडलो की आमचे कडेन एक रिजनल पक्ष ना कारण गोंय एका गोंया भितर सदांच 2 गोंय आसा म्हणून ताणें ताका न्यू कॉन्क्वेस्ट आनी ओल्ड कॉन्क्वेस्ट म्हळें आतां हांव म्हणटा की प्रत्येक विशयाचे आमगे 2 गट आसतात तो मागीर कसलो विशय घे आमी केन्नाच एक म्हणून तुगेले आसत ना प्रत्येक विशयाचे आमी 2 आनी ताका लागून एक राजकीय पर्याय रिजनल राजकीय पर्याय सक्षमपणान उबो जावप शक्य जायना डू यू एग्री विथ दीस असेसमेंट येस म्हाका म्हणजे राधाराव बाबान जे सांगलां पळय म्हणजे हातून ताका पॉलिटिकल एनालिसिसान एक नवो फिनॉमिनन दिल्लो तेन्ना की 14-12चे राजकारण 14 वर द सीट्स आनी वॉट शी हॅज मेन्शन प्रजा सोशलिस्ट पार्टी आनी येते सो 14-12चे राजकारण जे हें आसा पळय दिस इज अ क्लियर डिविजन ऑफ गोवा इन टर्म्स ऑफ हाव दे परस्यू द आयडेंटिटी वीच इज रियालिटी ओके ह्याचेर डिनाय करून कांयच शक्य ना ताजेर खूब जाणांनी बरयलां हाजेर की वाय MGP कुड नॉट बी अ पॅन गोवा पार्टी वाय UGP कुड नॉट बी अ पॅन गोवा पार्टी अँड हे जे राधाराव बाबाचे आसा पळय त्या गजाली कडेन हांव ताका मातशें आनी एक जोडटा की इन आफ्टर ओपिनियन पोल दीस इज अ वेल डॉक्युमेंटेड फॅक्ट की भाऊसाहेब बांदोडकर वेंट टू इंदिरा गांधी अँड सेड आय वॉन्ट टू मर्ज MG विथ the Congress, which is a fact because Bhusaheb Bandodkar realized कि there is no scope लिमिटेशन आसा ह्या गजाली रिजनल पार्टीचे राजकारण करतले जाल्यार आता द ओनली पार्टी टू ब्रेक दॅट जिंक्स ऑफ दीस 14-12चे राजकारण इज द रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी अँड यू नीड टू एक्सेप्ट इट जे राधाराव बाबान कितें सांगलां हांव ताका एड करून सांगता की जेन्ना गोंयकारपण आनी हांव हाजो गोवा फॉरवर्डाचो मुद्दो सांगना बट एनी हो तुजो रिजनल पार्टीचो जो सेंटिमेंट जो आयलो पळय वेदर इट्स अ UGP मागीर मदीं कितें तरी जालें तें कसली गोवा विकास पार्टी आनी हें ह्यो सगळ्यो एका पॉकेटांत आशिल्ल्यो पार्टी कळ्ळें तुका 4 सिटां 5 सिटां रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी बिकेम द फर्स्ट पार्टी अपार्ट फ्रॉम MGP टू क्रिएट a sizable base Pan Goa in a presence. Hindu area. Pan Goa presence. Absolutely. Whether it's a Salset, Tiswadi आणि हिंदू हिंटरलँडा भितर एका रिजनल पार्टीची मजबूत ताणी बेस तयार केली वेदर यू लाईक इट ऑर नॉट इट इज अ फॅक्ट नंबर स्पीक आता कमिंग बॅक टू दिस इशू ऑफ दिस रिजनलायझेशन रिजनॅलिटी अँड रिजनल पार्टीज आर टू डिफरंट थिंग्स ओके what we consistently see is that regional parties lack mobilization, support to mobilize, ability to mobilize, and after mobilization, कारण आमच्याकडे agitations खूप जाता. But what regional parties fail to do is to consolidate. Okay, and why regional parties is still not picking up? That is the issue with RG also. Is that your leadership has a grassroots connect, okay, but you do not have a national vision, wider national vision for it.
हे सगळें जे परिस्थिती जाली पळय कित्याक जाता जाणा की गोंयान रिजनल पार्टीचें राजकारण हे युनियन टेरिटरी मेरेन चलतालें. वन्स यू बिकम अ स्टेट ओके युअर 28 बिकेम 40 कळ्ळें. ताजी एंटायर जी राजकारणाची इकोसिस्टम आशिल्ली पळय ती बदलली नॉट ओन्ली इन टर्म्स ऑफ सायज बट ऑल्सो इन टर्म्स ऑफ इकॉनॉमी. सो आज मेरेन पोस्ट 1990 गोंयान एकूय अशी रिजनल पार्टी येवना जाणे इकॉनॉमिक पर्स्पेक्टिव्ह सेट केलो की जाणे सांगले की आम्ही स्वावलंबी ही दिशा म्हणून. आता फॉर एक्झाम्पल ही सेट की म्हादयचो जो मुद्दो आसा 100% बरोबर कळ्ळें 100% बरोबर ह्या गजालीन. टेल मी वन थिंग की एक जितले कर्नाटकाचे MPs येता पळय वेदर इट्स अ काँग्रेस JDS ऑर BJP ज्या वोसिफोरस पद्दतीन ते म्हादयचो मुद्दो लावन धरता कळ्ळें. आमच्या खंयच्याय पार्टीचो जावं म्हादयचो मुद्दो आज मेरेन सिरियसली कित्याक घेना नॅशनल लिडरशीप वेदर इट्स अ काँग्रेस ऑर अ BJP. हें जालेंच बट आमचे जे रिजनल फोर्सीस आसा कळ्ळें ते हे मुद्दे कितले लावन धरता कितली ताणी प्रभावीपणान पार्लमेंटा भितर मानल्यात वही प्रश्न आनी हांव आतां राधा बाब लेट्स कम टू द एलिफंट इन द रूम RGP आनी सारको म्हाका युगांक बाबान थंय व्हरून सोडलो. आज जे RGPचें जें कितें चल्लां ती जर परिस्थिती पळयली जी एक पॅन गोवा प्रेझेन्स आशिल्ली पार्टी तयार जाता अशें दिशिल्लें. डोंट यू थिंक दॅट होप हॅज ऑल्सो बीन शॅटर्ड? Unfortunately, it looks like so. You see, the trouble with political parties is what with RGP is the same as with Aam Aadmi Party. You see, Aam Aadmi Party was formed, and then Kejriwal thought he is the party. So he threw out Prashant Bhushan, Yogendra Yadav, and more recently Chadha. No opposition is tolerated. I think the similar thing is happening with RG. He is supposed to be the supremo, and when a party has the supremo, all others are not allowed to grow. I think that is possibly the problem. I don't really know what is their actual problem, but this could be the problem. Unfortunately so. Actually, despite all my reservations about the RGP, particularly because there were strong rumors, I do not know whether it is true or not, that he is a Francois Satish Dond of the BJP. It has been going on for long. I am not able to verify it. And for that reason, I was a bit scared that he may try to play mischief. Otherwise, if he was really for Goans, I would welcome him simply because he is now fighting on the same platform as I fought all my life. I refuse to join the Congress or any other party. But do you feel that hope shattered today after seeing the discourse within the party? No, it's not just today. You see, I had lost hope long ago when someone like Matani Saldana, who was one of the earliest proponents of Goa as maintaining our identity, joins a party like the BJP. You tell me, how can you have hope if Matani can join BJP? Where is hope left? Okay. Now I will just come to before finishing. See what happens now. Vikas Bhagat says JFP. Let me see. JFP was not formed with regional aspirations. It was formed because of Vijay's differences with the Congress, because Girish Chodankar refused him a ticket in Patauda. Correct. And therefore a separate party was formed. And I know and you know and everybody knows. Right now, negotiations are going on for merger of JFP with Congress. And I would feel the sooner it happens, the better for Goans. So you don't consider JFP as essentially a Goan party formed for Goans. It is a party born out of political compulsions म्हणता तुम्ही. Yeah. विकास भगत यू रिस्पॉन्ड टू दॅट आम्हाला काय विचारना पळय तो जे खंयचोय पक्ष जेन्ना जल्माक येता जाल्यार खंयच्याय तरी एक मुद्दो घेवनच येता. विजय असलो काँग्रेसीक ज्या वेळाचेर त्या काँग्रेसीन ताका दिला आपल्या स्वताचो पक्ष गोंया भितर घालप. आमी कित्याक दिल्लीचे आयकप जेन्ना आपल्याक जर दिल्लीवाले जर तिकेट ठरयता जाल्यार स्वता आपली तिकेट आपली गोंया भितर कित्याक ठरयनायो म्हणून ताणें पक्ष जल्माक घातलो. आनी पक्ष जल्माक घालतना आपले एथिक्स आनी प्रिंसिपल वेगळे गोंयकारांच्या हेजे केले खंयच्या वळखीचेर आयडेंटिटीचेर आमी राजकारण करता. आमी दिल्लीवाल नाकात आमी गोंयकार जायत गोंयचो सरकार गोंयांक घडपाक जाय ह्या विचाराचेर केल्लो. म्हणून ह्याका विजया तिकीट मेळ्ळा म्हूण केवळ तेका लागून पार्टी फॉर्म केल्या ह्या हातूंत हांव मान्य करीन ताका. आनी ह्याच विजयान ती 2-3 आमदार निवडून हाडले
म्हणजे गोंया ते भितर म्हणटात आज तुम्ही मर्जराची गजाली करता आमी म्हण. मर्जराची गजाल करता म्हणून म्हाका खबर ना ताचे कडेन खंयच्यान सोर्स मेळ्ळो म्हणून. पण आमी अलायन्साच्यो गजाली केल्ल्यो, कारण आमकां दिसतालें की गोंया भितर जर भारतीय जनता पक्षाक कुशीन दवरतलो जाल्यार अलायन्स जावप गरजेचें, आनी ही लोकांची जनभावना आसली म्हणून ताका जो आदार घेवन आमी अलायन्साची गजाल करता. आमी मर्जराची गजाल केन्ना उलयल्योच नात, खंयच्याय प्लॅटफॉर्माचेर उलयना. नायदर हांव किंवा आमचो निदर गोवा फॉरवर्डाचो अध्यक्ष उलयलो आसत जावं किंबहुना आनी कोणी उलयलो आसत अशें म्हाका तरी याद ना. बरें, म्हाका युगांक बाब सांगात फायनल RGP सद्याक जे चल्लां हॅज द होप completely shattered now, right now looking at their discourse? I disagree with this is because की जर तूं RGPची रचना जर पळयत न्ही, यू कॉल इट एज अ पार्टी. RGP इज अ फोर्स. आय डोंट नो कळ्ळें तुका वो सिरियसनेस तांचे लिडराक वो ह्यो गजाली तांच्या आमदाराक किंवा तांचे पार्टी प्रेसिडेंटाक खबर आसा काय ना. आज ज्या पद्दतीन चल्लां पळय कळ्ळें तुका ही पोरकारी फेसबुकाचेर घालून आनी हें करून हे तुगेले ते हायर सेकंडरीच्या भुरग्यांनी करपाच्यो गजाली ह्यो कळ्ळें. मागीर मदींच एक दीस म्हणटलो तुमी प्रँक म्हणून कळ्ळें तुका. सो सी कमिंग बॅक टू द सिरियस विशय जो आसा पळय, RGPचो जो वोट बँक आसा पळय हो फक्त RGP पार्टीचो न्ही. यू बिफोर RGP ज्या हातून म्हणजे ज्या एक्सायटमेंटान कळ्ळें तुका आनी विथ ऑल फोर्स गोवा फॉरवर्ड जो वयर आयलो पळय हो फक्त गोवा फॉरवर्डाचो वोट नाशिल्लो. दीस वॉज अ वोट फॉर अ होप कळ्ळें. Correct. म्हणून हांवें hope हो शब्द वापरलो. एक्झॅक्टली. ओके. देन जो वॅक्यूम आशिल्लो पळय इट गॉट अ कलर ऑफ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी कळ्ळें. आनी देर स्लोगन्स वर कॅची आनी येते. आजूय रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो जो वोट आसा पळय दॅट इज अ रियल बेस. वेदर विथ ऑर विदाउट मनोज परब, विथ ऑर विदाउट विरेश बोरकार, आयज हो एक फोर्स म्हणून तयार जाला. ओके. आता ओनली विशय इज दॅट की फाल्यां जो ज्या पद्दतीन RGP इम्प्लोड जाता कळ्ळें की हो वॅक्यूम RGP कॉन्सॉलिडेट करपाक शकता काय नवो फोर्स ताका टेक ओवर करपाक शकता. बट आय डोंट सी this is a death of But you don't see that force or that vote going to Goa forward? No, it is not going. It is not going to Goa to a forward. regional party. It is not going to Goa forward. ओके. ह्या इंटरेस्टिंग हाजेर हांव थांबतां. प्रादेशीक पक्ष आसचे आनी हांव सदांच हें म्हळां ओपनली म्हळां की एक तिसरो पर्याय गोंयच्या राजकारणांत आसूंकूच जाय म्हण. फक्त काँग्रेस बीजेपी नाका, एक तिसरो आनी तो रिजनल जर आसलो जाल्यार तो खूब बरो म्हणून. आज जी ही एक निराशा आसा ती निराशा खंय वता इलेक्शना टायमार आनी RGPची कितें जाता तेंय आमकां पळोवचें पडटलें. गोवा फॉरवर्डा सारको पक्षय गोंया भितर आसचो, RGP सारकोय आसचो आनी MGP सारकोय आसचो, पण तांचे हातांत केन्ना तरी सरकारूय आसचें अशें म्हाका दिसता. प्रत्येक गोंयकाराक खंय तरी दिसता आसतलें. आज आमी काँग्रेस आनी BJPचेच राजकारण उलयतात. एक आमचो गोंयकारांचो रिजनल पक्ष आसचो जो गोंयकारांची भाशा उलयतलो आनी केन्ना तरी सत्तेर येतलो आनी ताजे खातीर ते पक्ष तशी पावलां उबारतात काय कितें हो मोठो प्रश्न आहा. हांव इतल्याचेर थांबतां. राजाराव बाब, युगांक बाब, विकास बाब, थँक्स अ लॉट फॉर पार्टिसिपेटींग. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.